आज आमची स्पेशल मीटिंग आशिल्ली एक इश्यू आशिल्लो म्हणटा तो माटोळेचो बाजार म्हणजे चवथीक जो माटोळेचो बाजार आसा तो फोंडे तालुक्यांत मोठ्या प्रमाणांत फोंडा आमच्या मार्केटांत मोठ्या प्रमाणांत जाता आणि ही माटोळी खरेदी करपा खातीर म्हणजे होलसेल माटोळी खरेदी करपा खातीर वास्कोच्यान मडगांवच्यान पणजे साकून म्हापशा साकून तशेंच आमचे सावड्डे साकून अशे विविध वाठारांचे लोक फोंडे येतात माटोळेचे सामान घेवपाक तेन्ना त्या टायमार माटोळे बाजाराक भरपूर गर्दी जाता आनीक दुसरो इन्सिडंट म्हणल्यार थंयच तेकून आमकां बागायदार आसा आनी बागायदारांकूय तशेंच विविध वाठारांचे लोक बागायदारांत मार्केटींग करपाक येता आनी ही दोनी गर्दी जर जाली जायत जाल्यार थंय चड क्राउड जातलो आनी तातूंत ज्यो कोवीड केसीस आसा त्यो वाडपाचोय संभव जातलो म्हणून आमी आयज डिसिजन घेतला कावंसिलान की आमचो चीफ ऑफिसर आसा तो डेप्युटी कलेक्टर आसा आनी तो डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो तो इन्चार्ज आसा म्हणजे तिनी तेजे कडेन आसल्या कारणान जी एसओपी कितें येयल्या सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची किंवा गोवा गव्हर्नमेंटान कितें एसओपी काडल्या त्या प्रमाणे कसो बाजार भरपाचो कशें कितें करपाचे सगळे अधिकार आमी ताका दिल्ले आसा आनीक ताका सांगला म्युनिसिपालिटीचो स्टाफ किंवा पुलीस यंत्रणा ही तांकां बेगिनान बेगीन मेळटली काम करपाक तेन्ना आमी ही सगळी जबाबदारी आमचे चीफ ऑफिसर केदार नायका कडेन आमी सोपयल्या. दुसरो इश्यू आशिल्लो नुस्तेकाराचो जे फिशरीज डिपार्टमेंटान सगळ्या नुस्तेकारांक जे नुस्तें कोण विकतात ते आयडेंटिफाय जावपा खातीर आनीक ते खातीर रजिस्ट्रेशन करपा खातीर सगळ्या फिशरीजांक पळोवपाक लागला जे आमचे म्युनिसिपाल एरियेन जे जे कोण नुस्तेकार विकतात नुस्तें विकतात त्याच बरोबर सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाक एनकरेज करपा खातीर जर नवीन भुरगे आपलो धंदो करपाक जाय त्या खातीर मार्केटाचो विस्तार आनी त्याच बरोबर तांकां आमची एनओसी जाय ती 500 रुपया भरून तेणी आमचे कडल्यान एनओसी घेवची आनी मागीर ती आमची एनओसी मेळ म्हणत तांकां फिशरीज डिपार्टमेंटान रजिस्टर जातले आनी फिशरीज डिपार्टमेंटान रजिस्टर जाल्या नंतर तांकां विविध स्किमी ज्यो आसा फिशरीज डिपार्टमेंटाच्यो त्यो घेवपाक तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. आतां कोवीड टायमार भुरग्यांक सर्वीस ना कांय ना भाजी विक्रेते कोण फ्रूटवाले फ्रूट वेंडर्स कोण नवीन येतात जाल्यार तांकां दिवंकूच जाय कारण कितें आमी म्हणटा की सरकारी म्हणटा की इतली नोकरी आमी दिवपाक शकपाना म्हणजे सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा कोणाक एनकरेज करतलो आनी जर सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर भुरगे जर येता जायत न्ही तांकां अवश्य आमी तांकां प्रोत्साहीत करपाक जाय आनी तांकां प्रोत्साहन करून आमी तांकां सपोर्टींग दिवपाक जाय. लोकल्स अशें म्हणा जो कोण हांगसर 15 इयर्स कोणा कडेन हें आसा रेशन कार्ड आसा जेजे कडेन आधार कार्ड आसा जेजे कडेन वोटींग कार्ड आसा तो आयज गोंयकार तितू आमी कितें आसा आमचो एक विचार आसा वेगळा कडेन पळोवपाची जी वृत्ती आसा ती एकदां ताका इलेक्शन कार्ड मेळ्ळें की त्या मनशाचे पळोवपाचो एक विचार वेगळे आसपाक जाय कारण कित्याक ताका जेन्ना गव्हर्मेंटाचे सगळे डॉक्युमेंटेशन जे आसा तेन्ना आमी ताका भायलो भितरलो म्हणपाक आमी शकना.